नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी अमेरिकेचे विदेश सचिव मार्को रुबियो हांणी आयज नवी दिल्लींत व्यापक भासाभास केली. दोनूय नेत्यांनी भारत अमेरिका सामरीक भागीदारीच्या सामर्थ्याचो पुनरुच्चार केला आनी वेपार, उर्जा, वाहतूक आनी प्रादेशीक सुरक्षा ह्या सारक्या सहकार्याच्या मुखेल वाठारांची रुपरेखा मांडली. प्रतिनिधी पावड्यार जाल्ले उलोवणे उपरांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना डॉ. जयशंकर हांणी बेगींतल्या बेगीन वेपार करार करची गरज उक्तायली. उर्जा वेपारांतल्या विस्ताराक येवकार दिलो आनी भारताचे उर्जा सुरक्षे खातीर विविधताय आशिल्ली उर्जा पुरवण म्हत्वाची आसा अशें स्पश्ट केलें. In terms of the political understanding between India and the United States, we have a strategic partnership which emanates from a convergence of national interests in many areas. And in our meeting at the embassy, we took up developments pertaining to West Asia, Middle East, to the Indian subcontinent and to East Asia. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फाल्यां नागरी पुरवण सुवाळ्यान 2026 वर्साचे पद्म पुरस्कार भेटयतल्यो. ह्या संदर्भात आकाशवाणीचेर लोकांचो पद्म ह्या माळेचो एक भाग म्हूण 16 कार्यावळी प्रसारीत जातल्यो. ह्या एपिसोडांनी आयकुप्यांक पद्म पुरस्कार फावो जाल्ल्या लोकांच्या वावराची आनी जिणेची म्हायती दितले. हे एपिसोड आयज आनी फाल्यां 1.1 आकाशवाणी गोल्डाचेर प्रसारीत जातात. तशेंच न्यूज ऑन एअर ॲप आनी न्यूज ऑन एअर ऑफिशियल यूट्यूब चॅनलाचेर आयकुपाक मेळटले. निरोगी समाज समृद्ध राष्ट्र उबारूंक शकता अशें केंद्रीय खेळां आनी युवा वेव्हार मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी म्हटलां. आयज सकाळीं गुजरातांतल्या अहमदाबाद शारांत सायकल आनी राष्ट्रकुल दिसा निमतान तांणी तरणाट्यांक संबोधीत केलें. श्री मांडविया हांणी म्हटलें की सायकल चलोवप हो प्रदुशणाचेर बरो उपाय आसा. सायकल चलोवपान इंधनाची बचत जाता. उपमुखेलमंत्री हर्ष संघवी, अभिनेतो आयुष्मान खुराना आनी ऑलिंपिक पदक विजेतो गगन नारंग हे ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल फाल्यां सावन भारतीय वेव्हारीक फुडाऱ्यांच्या शिष्टमंडळा वांगडा कॅनडाक 3 दिसांची भेट दितले. वेपार, गुंतवणूक आनी भारत कॅनडा व्यापक अर्थीक भागीदारी कबलात वाटाघाटीक वेग दिवपा खातीर श्री गोयल ऑटवा आनी टोरोंटो हांगा द्विपक्षीय बसका घेतले अशें वाणिज्य मंत्रालयान कळयलां. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळाक म्हळ्यारूच सीबीएसईक त्रुटीमुक्त पुनर्मुल्यांकन प्रक्रिया सुनिश्चित करपा खातीर मजत करपाक इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी म्हळ्यार IIT मद्रास आनी IIT कानपूरच्या प्राध्यापक आनी तांत्रीक तज्ञांच्या एका पथकाक नेमपाचे निर्देश दिल्यात. सीबीएसईच्या निकाला उपरांत सेवा पोर्टला संदर्भात विद्यार्थी आनी पालकांनी व्यक्त केल्ल्या खंती खातीर आनी घडामोडींच्या फाटभुंयेर हो निर्णय घेतला. शिक्षण मंत्रालयान एका निवेदनात म्हटलां की IITतल्या तज्ञांचे पथक प्रणालींत तांत्रीक सुदारणा लागू करतले आनी खास करून पोर्टलाची स्थिरता आनी सर्व्हरच्या कार्यक्षमतेची तपासणी करतले. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज सुपर संडेच्या दुहेरी सामन्यान प्ले ऑफ पात्रते खातीर म्हत्वाचे सामने सुरू आसात. आयच्या दुसऱ्या सामन्यान कोलकाता नायट रायडर्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स हांच्या मदीं कोलकाताच्या हिडन गार्डन मैदानाचेर सांजे 7:30 वरांचेर खेळ सुरू जातलो. फिफा कडल्यान मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत इराणच्या फुटबॉल संघान आपले फिफा विश्वचषक 2026चे शिबीर अमेरिकेंतल्यान मेक्सिको हांगा हलोवपाचो निर्णय घेतला. फुडल्या म्हयन्यान ही सर्त सुरू जावपाची आसा. इराण, अमेरिका आनी इस्रायल हांच्या मदल्या वाडट्या राजकीय तणावाच्या फाटभुंयेर हो निर्णय घेतला. हवामान. पंजाब, राजस्थान अस्तंत उत्तर प्रदेश अस्तंत मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगड, ओडिसा, तेलंगणा हांगा फुडले 2 ते 3 दीस उश्णताय ल्हाराची परिस्थिती आसपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फाल्यां दर्यादेगेच्या आंध्र प्रदेश, गंगेटीक, अस्तंत बंगाल आनी ओडिसा हांचेर उश्ण आनी दमट हवामान आसतलें. फाल्यां तेलंगणा, उत्तर प्रदेश आनी विदर्भ हांचेर रातची उश्णताय आसतली असो अदमास हवामान एजन्सी कडल्यान उक्तायला. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगती आसची. ताका कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसपाक जाय. अर्ज करपाक निमाणी तारीख 1 जून 2026 अशी आसा.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.